Minister Sudhin Dhavlikar has said that while some villages have opposed the proposed IIT project, efforts are underway to address their concerns and convince them. Emphasizing that he does not require anyone's guidance on what to say or do, Dhavlikar reaffirmed his commitment to safeguarding Goa's culture and tradition, stating that the values of preserving the state's cultural identity have guided him throughout his public life. IIT येता म्हाका तरी इश्यू म्हणटच काही गांवकरी लोक मुखार सरले तांकां IIT नाका पूण तांकां आमी कन्विन्स करतले जाताले कन्विन्स ते मागीर इतले लोक कित्याक येता थिंगा इट इज अवे फ्रॉम दॅट त्याचे लागीं कांय ना ते कोण अपोज करता ते म्हणटा की कोण जाय म्हणटा ताणी थंय दादाच्या घुमटे कडेन येवचे आनी नाल घेवन सांगचे अशें बीन तेंच्यांनी आवाज म्हाका कोणीच देवा कडेन कितें करपाक जाय किंवा सांगपाक जाय कोणीच म्हाका सांगपाची गरज ना आय एम वेल अवेर ऑफ दॅट हांव इतलेंच जाणा आमची संस्कृती आनी आमचे सगळे आमी सांबाळपाक जाय आनी तेंच म्हाका आवय बापायन शिकयलां आनी तेंच हांव फुडें करतलो